Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 7 to 12. Register today for Cell Talent Search exam for class 6 to 12. Admissions are now open for repeaters medical batch for NEET 2022. 75 years of Har Ghar Tiranga is not been formulated by him. It was by our Prime Minister. See, everyone should be a part of this Tiranga. So there is nothing to play politics about it. And we have, it is good that he also has taken initiative. We are also taking initiative. Everyone basically should take an initiative and should be a part of this. जसे बाबूशान सांगले तिरंगा हो सगळ्यांनी कोणेय लावता सगळ्यांनीच शिवपाचे. आता कशें की बऱ्याच जाणांक कळना की खंय मेळटलो काय म्हणून. प्रश्न पयशाचो ना न्ही तो पयशे घेवपाक 25 रुपयान एक मेळटलो. सादो घेतलो जाल्यार कॉटन घेत जाल्यार तो 15 रुपयांनी मेळटा आसलो. पूण तो मेळू जाय न्ही रे, अवेलेबल करून दिवं जाय. सो आमचे आमदार जे आसा पळय तेंच्यांनी सगळ्यांनी इनिशिएटीव घेतली आनी तो केलो. त्यामुळे कोणी दुसऱ्यान केलो म्हणून आमचे आमदार करचे अशें न्ही. आमी हाचें प्रिपॅरेशन केलो म्हयनोभर करतात. तो लावपाचे जे आसात पळय ते लावं जाय 13 तारीख पासून आनी डिस्ट्रिब्युशन जें आसा तें आमी आज पासून सुरू करप अशें ठरयलें. हर घर तिरंगा ह्या माध्यमांतल्यान आज आमचे पणजेचे आमदार आनी गोंय राज्याचे मंत्री बाबूश पंचारात हांच्यांनी ठरयल्लें आसा की सगळे कॉर्पोरेटर सगळे कार्यकर्त्यांक आज ते भारत देशाचो तिरंगा त्यांच्या सगळ्यांच्या स्वाधीन करतले. सगळे कार्यक्रम ज्या वेळार आमी करतात त्या वेळार खंयच्याच कार्यक्रमाक भारतीय जनता पार्टीचें चिन्ह आसत किंवा भारतीय जनता पार्टीची घोषणा ही खंयच येवची ना. केवळ जे कार्यक्रम जातले ते वंदे मातरम, भारत माता की जय अशा पद्धतीचे एकंदर कार्यक्रम करप अशें ठरयल्लें आसा. Even the youngest of the child, basically, it is a privilege for them basically to hoist this flag on that day. So they will always remember and cherish this day, that on the 75th of our independence, that he had the privilege basically to hoist our national flag. अमृत महोत्सवा निमतान राजभवनार 12 ते 15 ऑगस्ट मेरेन कार्यावळी. राज्यपालान राजभवनाच्या स्टाफाक तिरंगे वाटले. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट.